The Goa Panchayat Mahila Shakti Abhiyan held a workshop on cyber crimes and online frauds along with a felicitation ceremony for ZP members and top performing blocks of North and South Goa on 10th July at Sukur Panchayat Hall, Porvorim. Minister Rohan Khaunte was the chief guest with MLA Praveen Alekar as guest of honor. मनातल्या माणसाला की महिलाचं रूप वेगळे वेगळे असतात. आम्ही एखादी नवरात्री मेळा उलयतात आणि ताच्या खातीर ते णव रुपान जरी उलयले जाल्यार कोण तरी कोणाची चली, कोणाची सून, कोणाची धूव, कोणाची भयण, कोणाची आवय, कोणाची ग्रँडमदर असे वेगळे वेगळे रुपान आपापले काम करतात आणि आमच्या सारकेल्या भुरग्यांक मोल्ड करून व्हडले करतात. म्हणून खंय जाल्यार थंय म्हाका दिसता गुरु पौर्णिमा जेन्ना आमी म्हणटात, गुरु पौर्णिमा तुम्ही सगळी जाण खंय जाल्यार थंय गुरुच्या रुपान तुम्ही कोणाक कोणाक सगळ्यांक वयर मोल्ड करतात. पूण तुमकां सगळ्यांक पयलीं आयच्या दिसाची उर्वरीत परबी आनी शाबासकी. कित्याक हांव सदांच म्हणटा की महिलाचो असो रोल आसता तो केन्ना दिश्टीच पडना. दादलो मनीस भायर वता आनी सांजचो येता आणि ताणें जग जिखिल्ल्या भशेन सगळें काम करून आयला असं दिसता आनी एकदां त्याच घातल्या मनशाक दिसता बायल घरा बेकार आसता काय म्हणून. कोविडच्या टायमार म्हाका दिसता खुबश्या घोवांक कळ्ळें बायलो घरांत कितें करतात काय म्हणून. ते घोव घरांत उरतात आनी चुकून समज एक दीस बायल बरी ना जाल्यार मागीर घोवाची परिस्थिती कशी जाता म्हाका दिसता सांगपाची गरज ना. अशे कितलेशेच इन्स्टन्स आमच्या लायफान आयले आणि ताच्या खातीर आमी तरी आमच्या पर्वरी मतदारसंघात आमी स्वावलंबी आमची महिलांक करपी आनी जावची म्हूण 2008च्या जी मोहीम घेतिल्ली ती जवळ जवळ 5000 महिला जवळ जवळ पर्वरीच्या मतदारसंघात वेगळे वेगळे सेल्फ हेल्प ग्रूप आनी मोर्चान आसात. जातूंतल्यान ती तेन्नाच्यान जी सुरवात जाली, ट्रेनिंग केलें, बाकीचे केले, शॉप्स घाले, कोणाक वेवसाय करपाक तांकां संदी दिली आणि तांचो ग्रोथ पाठून पळयला. आमच्या बरोबर हांगा कितलीशीच महिला आसात आणि ती मायकार जेन्ना सुद्दां उलयतात म्हाका आमच्या महिलांची याद जाता की सुरवातीक तांकां आमी उबे रावन उलय म्हणटाली. कडकडकडकड हात हालताले, काय उलयनाशिल्ली, तुजी भायर सरनाशिल्ली, उलोवपाची वाचा सोड, कितें करपाक जाय तें अशें अशें पळोवप. आज तीच महिला उबी रावन धडधडीत उलयतात आणि त्या विचाराक जेन्ना विचार करत जाता ते सगळ्या महिलांक संघटीत हाडप आणि एक धोरण घेऊन पुढे वचप ही खूप महत्वाची गजाल आसा. And when you start thinking these particular lines, you need a particular share to come to, an umbrella where everybody can come together. I'm very happy to see that the Goa Panchayat Mahila Shakti Abhiyan, formulated this some time back, has managed to connect the women from the north to the south, connecting every woman from the panchayat area. आणि ग्रामीण भागातली महिला सदांच तिने आता फाटल्यान उरता आणि तिका मागीर फुडार काडचो पडटा. तुमची जी टीम सध्या हांगा व्यासपीठार आसा ती एक बरी डायनामिक टीम आसा. रिक्षा जावं, गितार जावं, आमचे बाकीची सगळी जाण जितली हांगा आसात आणि तुमची गोडमदत नेली. गोडमदत कित्याक म्हणटात, इतली वर्सां नेली, राजकारणाच्या पयलीं नेली वळखता तशें आसात. दिसता तशें भुरगे कशें वागताय भुरगे कशें आणि जी ऑपरेटिंग करता हांव तरी म्हणटा हांव ताच्या घरान हांव भायर आसता घरान कितें करता आसतलें तें खबर ना. बट दिस इज वॉट एक्चुअली अ वुमन शूड बी. बिकॉज शेवटी घर सांबाळपी घराचो कोण हांव सदांच मानता ती महिला सदांच कोण आसता. आणि आज जे आसा ज्या तुम्ही प्रगती करीत आसा वेगळ्या वेगळ्या फिल्डान तातूंतल्यान खूब इम्पॉर्टंटली तुमचे रेकॉग्निशन दिवपाची गरज आसता. जेन्ना सत्कार जाताले तेन्ना मुद्दम ते महिलाच्या दोळ्यान पळयतालो. शी वॉज व्हेरी हॅपी. She was very happy because she was getting recognized for what service she has done towards the society. जिल्हा पंचायत मेंबर जावं, पंच मेंबर जावं, आमदार जावं, वेगळे वेगळे इलेक्टेड मेंबराच्या रूपान सुद्धा जेन्ना महिला येतात आज जबाबदारीन काम करतात आणि आज आपले घर सांबाळटा आसतना भायर वचून ही जी आमची सोसायटीची जी कामां आसात वेगळी वेगळी सोशल जावं, कल्चरल जावं, पॉलिटिकल जावं हातूनय भाग घेतात. भारतीय जनता पार्टीन जेन्ना आमी एकदम पळयता महिला शक्ती म्हणून
तांची तेन्ना ते वेगळे रूपात पळोवंक मेळटा जे विशय ते घेतात विशय मांडटात आनी वी रियलाइज that Goa although we say is a very small state, we are a blessed state. The literacy rate is high. आणि आम्ही एकामेकाची जाणीव करपाक आणि फुडें वचपाक सदांच एकठांय आसतात. We believe in communal harmony, we live together. कॅथलिक, हिंदू, मुस्लिम आम्ही पळयनात आणि ताज्या खातीर एकामेकाचे सण सुद्धा करता आसतना बऱ्याच सेलिब्रेट करतात की हांव उद्या पासून बिर्याणी खाता काय क्रिसमसा पासून नातालाची स्वीट्स खाता काय ती आमगे दिवाळीक नाल्यार चवथीक येता. दिस इज वॉट गॉड टॉक्स अबाउट. आयज खूब बरें दिसता जे आयज महिलांक खंय तरी फुडें सरपाक आयज आमचो सरकार खूब बरो सपोर्ट दिता आनी आयज जे रजिस्ट्रेशन केल्लें आसा आयज ऑलरेडी मेलीन म्हाका दिसता खूब टिमी उलयल्ले आसा महिला शक्ती म्हणटा भायर सरना ताका खंय तरी एक हें आसा कित्याक महिला शक्ती भायर सरपाची कित्याक आयज महिला आमची पयली भायर सरनासली जी आयज आमच्या गोंयांत म्हणनाका सगळ्या देशभर आयज आमच्या वयता थंयसर आमच्या सरपंच आसा आमच्या झडपी आसा तशेंच आमच्या मेंबर्स आसा आनी खूब बरें दिसता जे महिला मंडळ आयज आमचे खूब फुडें आसा आनी जे आयज आमचे डायनामीक सीएम प्रमोद सावंत आयज आमच्या महिला शक्तीक बऱ्यान बरो सपोर्ट दिता आनी जे आयज आमच्या नरेंद्र मोदी पंतप्रधान हांणी बऱ्यान बऱ्यो स्किमी आयज लाभयल्ले आसा आख्या देशभर आनी जे आयज आमच्या महिला जे आयज आमकां सगळे कडेन एक सपोर्टींग आसता महिला ताका लागून आमकां खूब उमेद दिसता जे आयज आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी आमची महिला मंडळ सगळ्या हेका फुडें येतात. कसले प्रोग्राम केले पासून जाल्यार महिला दीन हांवें आमच्या पेडण्यान केल्लो तेन्ना महिला दीन म्हाका दिसता खुबशे हजारांनी महिला आयज घेवन तांकां हांवें प्रोग्राम केल्लो. खूब उमेद दिसता जी महिला आयज भायर सरतात आनी खंय तरी आमचो एक सपोर्ट घेवन ती आयज महिला खंयसरूय खंयच्या स्टेजीर आयज उबी रावन ती उलोवंक शकता. हेज्या पयलीं हें घडनासलें ते आयज हें घडटा ताका लागून असो गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट आसा जाल्यार आमची महिला खुबशी फुडें आनी खूब फुडें वचूंक शकता. जे आयज महिला आयज आमचे तेंच्यांनी बारीकूच विचार करचो ना फुडें फुडें येवपाचो विचार करपाची खूब गरज आसा. तशेंच आयज हाजे हँडीक्राफ्टान हांवें महिला मंडळान एक पेन्जिमूय एक फ्री हे तांकां शॉप दिल्लें आसा जे महिला मंडळ स्वता कितें हे करून हांगासर विकपाचें ताका लागून जी महिला जे पेन्जीम हांवें आमच्या कदंबा स्टँडार थंयसर एक तांकां फ्री शॉप दिल्लें आसा. तेंच्यांनी जे पळय हातीन जे पदार्थ करता तेंच्यांनी थंयसर हाडून विकपाचें म्हणून जे अशें खूब सपोर्टींग पेडण्यांनी आमच्या महिलांक लागून हांव करता कित्याक महिला आयज घरानूच काम करपाची अशी ना आयज महिलांक भायर सरून देशाकूय लागून खंय तरी काम करपाची खूब गरज आसा. कित्याक आयज महिला आनी आतां पुरुश आनी महिला आयज दोनूय इक्वल जाल्ले आसा. ताका लागून हांव महिलांक सगळ्यांक सांगूंक सोदता आयज ती आमची म्हाका दिसता एक देशाचो कणक कसो आसा अशेंच तेंच्यांनी काम करचें अशेंच फुडें सरचें.